आयची सालसेत अपडेट घेवन हांव सावयड आयज तुमच्या फुड्यां आयलां। आयज फातोड्डा ब्लॉक कमिटीचे प्रेसिडेंट आनी मेंबर्स तशेंच सुमार 200 काँग्रेस वर्कर्स आयज बीजेपी पार्टीक जॉयन जाले आनी हे फुडें 2022 असेंब्ली इलेक्शनाक ते आदले फातोड्डेचो आमदार श्री दामू नायक हाका सपोर्ट करतले म्हूण तांणी तांकां भास दिल्या। जॉयन जाल्यात तांचे मदें पियेदाद नोरोना आदले चेअरपर्सन, जोसेफ डिसिल्वा आदलो काउन्सिलर, लिव्हरामेंट बारिटो आदले काउन्सिलर आनी जायते जाणांचो आस्पाव आसा। आयज बीजेपीचे स्टेट प्रेसिडेंट थंडबाडे आनी श्री दामू नायक हांणी तांकां बीजेपीक वेलकम केलो। गोवा फॉरवर्ड पार्टीची फातोड्डा ब्लॉक कमिटीन आयज एक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगलां की जे काँग्रेसमॅन आतां बीजेपीक जॉयन जाल्यात ते आदीं बी काँग्रेसान आसून बीजेपीक सपोर्ट करताले जावल्या परी एक बी टीम आनी आतां ते म्हणटात ते ए टीमीक जॉयन जाल्यात। म्हणजे आतां जेन्ना ते काँग्रेसांतले बीजेपीक जॉयन जाल्यात सो ते म्हणटात आतां ते फायनली ए टीमीक जॉयन जाल्यात म्हणजे बीजेपीक जॉयन जाल्यात। तशेंच ते म्हणटात ते बीजेपीक जॉयन जावन विजय सरदेसायाक 2022 असेंब्ली इलेक्शनाक कांयच फरक पडचो ना। मायना कुर्तोरी पुलिसांनी तांचे नवे पुलीस स्टेशन सनसोडा राया हांगासर बांदूंक जागो क्लीन करपाक सुरवात केल्ली। थंयच आसा जायतो लोक आनी एक्टिविस्ट येवन तांणी ते काम बंद करूंक प्रयत्न केलो, पूण शेकी कुर्तोरीचो आमदार श्री आलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्स थंयसर पावलो आनी तेणी ओपोज करतल्या लोकांक सांगलें की जमीन कितलोच तेंप आदीं पुलीस स्टेशनाक म्हूण गव्हर्मेंटान एक्वायर केल्ली आनी ताचे पयशे ऑलरेडी गव्हर्मेंटान जो ओनर आहा ताका फारीक केल्यात म्हूण। तशेंच ताणें सांगलें की आतां काम आडावंक जावचें ना आनी लोकांक ताणें सांगलें जरी तर तुमकां जाय जाल्यार तुमच्यांनी इवन कोर्टान वचूंक जाता, पूण पुलीस स्टेशनाचें काम चालूच उरतलें। मडगांवचे होलसेल फिश ट्रेडर्स हांच्यो नुस्तें हाडपाच्यो प्लास्टीक ट्रे आसतात, ह्यो ट्रेयो कोण तरी सदांच चोरून व्हरतालो। शेकी आयज हे होलसेल ट्रेडरांनी एक ट्रॅप मांडलें आनी ह्या मनशाक धरलो। ह्या मनशाची एक इलिगल स्क्रॅपयार्ड आसा नेसाई। तशेंच होलसेल ट्रेडरांनी मायना कुर्तोरीक पुलीस कंप्लेन केली आनी जेन्ना ते इलिगल स्क्रॅपयार्डान गेले तेन्ना तांकां सुमार 200 प्लास्टीक ट्रेज हे नुस्तेकारांच्यो थंय तांकां मेवल्यो। मायना कुर्तोरी पुलीस फुडली चवकशी करतात। ही आसली सालसेताची आयची अपडेट। देव बरें करूं।